See, this fight is between the Congress and BJP in Karnataka. I am not involved in it. Okay. Goa Forward is not contesting Karnataka election. Why you want me to answer? But you are a part of NDA, no? So that is why I am saying the principal opposition party is not willing to put out its stand because it's going to get affected in Karnataka. And you want me to open my mouth? Why? One thing, we have come here to protect our interests, not Karnataka's interests. And we will protect it. And in the past, it is this government that has worked in the interest and have saved Madhavi. Sushant Narkani has fought a very good battle in the courts. He has been unanimously congratulated on the floor of the House. And the defense of Madhavi, आमची जी आवय म्हणटात आमी तिजे आमी सारके बरे भशेन केल्ले आहा हे सरकारान आनी तातूंत कांय डायल्यूशन जावचें ना. So such statement will make. I am saying only one thing, that the interest of the state of Goa vis-a-vis Madhavi will never be compromised by this government. म्हादयचो विशय लवादा मुखार निकालाक आसतना प्रधानमंत्री आनी शाह खंय लोकांक शिंगा लायतात. कर्नाटकान कावेरीचे केला तेच म्हादयचे जावचे ना म्हूण म्हादय बचाव अभियानाक आशा. अशी जी विधान आसा न्हू ही पूर्णपणे राजकीय विधान आसा आणि प्रधानमंत्री आणि भाजप अध्यक्ष त्यांनी जी विधानं केल्ली आसा न्हू आणि म्हादई पाणी वाटप लवादा कडेन हो विषय सध्या चालू असताना आणि लवादाचो निर्णय जो आसा तो ऑगस्ट 2018 येवपाची अपेक्षा असताना अशा वेळार अशी विधानं करप ही पूर्णपणे दिशाभूल करणारी आसा आणि तितूंतल्यान कळटा की राजकीय तेका जी विधान आसा आणि तितूंतल्यान मतदारांक भूलतापा जे आसा त्यो मारपाची आमच्या कडेन जी पद्दत आसा ती सदांचपणे दिसून येता आणि एकंदर हो विषय जो आसा हो विषय आता अंतिम टप्प्यान लवादा समोर येयल्लो आसतना अशी विधानं करप ही पूर्णपणे चुकीचें आसा. कारण जेन्ना लवाद कसलो निर्णय दिता न्हू तो त्या राज्याचेर बंधनकारक आसा आणि कर्नाटकान त्याचे पालन करप हे आमच्या राज्यघटनेचे नुसार त्यांचे कर्तव्य आसा. शिवसेनेनूय मोदी शहाच्या म्हादय वक्तव्याचो इशू केला. आज थंय इलेक्शन चल्लां म्हणून ते जाय तशी वक्तव्यां थंय करता पूण आज गरज आसा गोंयान जे आसा गोंयान जे बीजेपी काँग्रेस आनी जे सगळे आसा तांणी आपलो स्टँड क्लियर करपाची गरज आसा. आमी मागता की तांणी आपलो स्टँड क्लियर करचो. आमी एक लेटर कोर्टाक बरोवपाचें आसा की जातून आमी सांगतले की तुमी सुमोटो एक्शन घेवन हांचेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट दाखल करा. कारण कोर्टान जेन्ना केस चालू आसा तेन्ना एका प्रायम मिनिस्टरीयल पोझिशनार आशिल्लो मनशान आणि अमित शाह सारख्या एक ज्या पक्षाचे अध्यक्ष जो पक्ष सत्तेर आसा तांणी अशी वक्तव्यां करप ही कोर्टाचो अवमान आसा. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी.